आयज आमी तुये हॉस्पिटल हांगासर आसात. म्हजें नांव निलेश कांदोलकर आनी हांव पंच मेंबर विलेज पंचायत तुयें. आमकां सांगलें गेल्लें की डिसेंबराच्या पयल्या आठवड्यान हांगासर इनॉग्रेशन जातलें हॉस्पिटलाचें, तेवूय GMC लिंक हॉस्पिटल जातलें ह्या अपेक्षा करून आमी आसलेले. ताका लागून आयज बश्टें इन्स्पेक्शन खंय परिस्थिती खंय स्थिती आसा ह्या हॉस्पिटलाची ते पळोवपाक येयल्लेले. सो जे आमी हांगासर जर पळयतात, तुमी हांगासर जो वास्ट स्ट्रक्चर पळयतात, सो म्हाका दिसना की डिसेंबरान हे चालू जातले. आमी तरी पूण सरकारा कडची अपेक्षा दवरता की GMC लिंक हॉस्पिटल आमचे तुयेचे हे चालू जातले आनी आमच्या ह्या लोकांक पेडणेकारांक तेजो भरपूर फायदो जातलो. सो ह्या अपेक्षा दवरून अजुनूय आमी आसात. पूण जी परिस्थिती हांव तुमी पळयतालेच आसतले, म्हाका तरी दिसना डिसेंबरान पयलीं चालू जातले. त्या भायर हांव एक रिक्वेस्ट करता ह्याच माध्यमांतून की जर सरकाराची अपेक्षा आसा हे चालू करपाचें जाल्यार जाता तितले बेगीन चालू करपाचें. पूण म्हाका दिसता की तेंच्यांनी जे आमचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा, जर ते हांगासर शिफ्ट करूंक सोदता जाल्यार तेजो आमचो कडातून विरोध आसतलो. आनी ताका लागून हांव सरकारा कडची परत मागणी करता की GMC लिंक हॉस्पिटल हेच आमकां जाय आनी तेच जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी सुरवात करपाचें. धन्यवाद. तुम्ही पळयतात GNH.